नमस्कार पळय प्रुडंट खबरो। बायो टॉयलेटी सर्त म्हणपी सरकार बॅकफुटार 17,000 बायो टॉयलेटीची ऑर्डर कापून 5 कॉन्ट्रॅक्टरांक सध्या 500 2 ऑक्टोबर मेरेन 100% ओडीएफाचे टार्गेट शेळयले। संसद्याविशीं वादाचेर मंगळारा उच्चाधिकार समितीची बसका L1 फायनल करून वर्सा भितर संसद डंप क्लियर। मुख्यमंत्र्याच्या फुडारपणान सॉलिड वेस्ट महामंडळाची बसका। महाराष्ट्र हरियाणा विधानसभा वेंचणुकेक मतदान। देशभर 17 राज्यां एक केंद्रशासित प्रदेश मिळून 2 लोकसभा 51 आमदारांच्यो पोटवेंचणुको निकाल ब्रेस्तारा। एक्झिट पोल म्हणटा बीजेपी। 8 चलयांचे विनयभंगाच्या प्रकरणात फोंडेच्या त्या शिक्षकाचो मुख्यमंत्र्यान शिक्षण संचालकाकडेन मागलो रिपोर्ट। सूत्रां म्हणटा शिक्षक जावं येता सस्पेंड। हायस्कुलाचेर पोलिसांची नजर। संसदेचे शियाळी अधिवेशन 18 नोव्हेंबर ते 13 डिसेंबर। गोंय रावला संसदेत मायनिंग कायदो दुरुस्तेचे आशेर। मुख्यमंत्री म्हणटा मायनिंगाचेर उपाय डिसेंबरान। आणि ब्रिटीश चार्टर दाबोळे देंवली ना जाल्यार गोंयाक कोट्यांचो फटको। TTAG म्हणटा नौदळान सदळ करचे नोटेम निर्बंध। आदींच थॉमस कुकाचें संकट, तातूंत हें नवें। बायो टॉयलेटी सर्त म्हणपी सरकार सध्या बॅकफुटार। 17,000 बायो टॉयलेटीची ऑर्डर कापून 5 कॉन्ट्रॅक्टरांक सध्या 500च्योच ऑर्डरी दिल्यात। बायो टॉयलेटीचें तंत्रज्ञान खंय गोंया सारकेल्या फामिलींनी सेर्त काय ना तें आदी प्रायोगीक तत्वाचेर तपासतले। गोंयभर 17,000 बायो टॉयलेटीचे अर्ज सगळे बसोवंक गेल्यार सरकाराक 70-75 कोटीचें ओब्र पडपाचें। फाटल्या 2 ऑक्टोबर मेरेन 100% ओडीएफाचे टार्गेट सध्या शेळयलें। बायो टॉयलेटी इंडियन रेल्वेत फेल गेल्यात। सरकारान ताचो विचार केला काय म्हूण हे आदी विधानसभेत इश्यू आयिल्लो। मात मुख्यमंत्री आनी मंत्री मायकल तेन्ना सुलभा परस बायो टॉयलेटी सर्त म्हूण जाहीर सर्टिफिकेट दिवन मेकळे जाल्ले। आतां सरकाराकूच खंय दुबाव। 17,000 बायो टॉयलेटींची ऑर्डर कापून सध्या 5 कॉन्ट्रॅक्टरांक दरेकी 500 टॉयलेटींची ऑर्डर दिवपाचें थारला। सरकार खंय 2,500 टॉयलेटी बसोवन अभ्यास करपाक सोदता। 17,150 beneficiaries apply kelle all panchayat level, but in this meeting we have seriously thought over it again and only given there were 5 contractors shortlisted, only given 500 each to 5 contractors, that is 2,500 sumar dile ami. We want to actually check how these toilets function, how good, because this technology which is a good technology, it is purely based on bacteria. So we want to see in household how this works, because a lot of household people, they use phenyl and all the other chemicals to clean their toilet. They want it very clean. So when phenyl goes in the tank, we want to see what is the reaction of the bacteria. If it dies, then it could be a failure. So we do not want to take 100% chance on this. Let us get some feedback. Let some few toilets be built and we get some feedback. Otherwise we will back again stick to our own old technology, septic soak pit. कारणां कितेंय आसूं, बायो टॉयलेटींचेर सध्या सरकार बॅकफुटार गेला। 2 ऑक्टोबर मेरेन गोंय 100% ओडीएफाचे टार्गेट शेळयले ते शेळयले। ODF टार्गेटान एफेक्ट जावचे ना, कित्याक आमी कम्युनिटी टॉयलेट्स घातलेले आहा। कम्युनिटी टॉयलेट्स घातलेले आहा, मोबायल टॉयलेट्स, आनी तितून म्हाका दिसता हे टॉयलेट येवसर ते मोबायल टॉयलेट आसतले एवरी कम्युनिटीन एक आहा। वाड्या परती घातलेले आहा आमी। सो ODFाक आमकां प्रॉब्लम ना। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फरारी। संसद्याविशीं फोमेंतो आनी मडगांव पालिकेच्या विवादाचेर उच्चाधिकार समितीची बसका निमाणे मंगळारा जाता। L1 फायनल करून वर्सा भितर संसद कोयराचो डंप क्लियर करपाचें थारलां। मुख्यमंत्र्याच्या फुडारपणान सॉलिड वेस्ट महामंडळाच्या बोर्डाची सोमारा बसका जाली। मडगांवची सध्या कोयरा विल्याची परिस्थिती मतींत धरून फोमेंतोक थातारपाचेरूय बसकेंत विचार जालो। फाल्यां
सकाळी about 12 o'clock, 11:30, 12 is the meeting. Back again on Sansoda only. So we will take a decision what has to be done about Fomento and आमचे मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिल त्यांचे भितर जी डिस्प्यूट चालू आहा कोर्टान, how to resolve it and come up with a solid waste management plan. And GWMC will take a call how to go ahead with the future plan. 2,35,000 cubic meters of waste हा पावस थारलेलो आहा ऑलमोस्ट. L1 जो कोण टेंडर लागता ताका दिवन आमी पर्सनली मॉनिटर करतले तो आदलो फूल वेस्ट एक वर्सा भितर क्लियर जावपाक. त्याचो पावडर करतले लोकांनी शेतांक व्हरोंक जाता. सोंसड्याचो इतल्या वर्साचो कचरो तो म्हणजे वेट वेस्ट कंपोस्ट बरो आहा तो, आनी जो RDF मेळतलो कोणाचे आदले कपडे जावं प्लास्टीक जावं आनी कितें जावं ते आमी सगळे सिमेंट फॅक्टरीक धाडटले सारके रियल गूड RDF. जे आमी कितें डिसिजन करता फाल्यां will be in the interest of the state of Goa, and we will talk to the honorable chairman आमचो Fomentoचो, आनी ताका आमी कन्विन्स करतले की you stand by the state of Goa for GWMC to take good decisions for Sansoda. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट महामंडळाच्या बोर्डाची बसका मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या फुडारपणाखाला जाली. नाबार्डा कडल्यान 189 कोटींचे रीण घेवन काकोड्या प्लांट उबारपाचें थारला. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटची बोर्ड मिटींग आशिल्ली, ऑलरेडी बोर्ड मिटींग कंडक्ट जाली. तेचेर वेगवेगळे इश्यूज आशिल्ले, सो ऑलरेडी इश्यू रिजॉल्व करपाचे आसा. आमचो ऑलरेडी तो प्लांट स्ट्रेंथनिंग करपाचो विशय चल्ला हय, आनी काकोड्याचो प्लांट नवीन घेवपाचो ठरलेलो आसा ऑलरेडी. नुवे पंचायतीक आनी तेचे सायडीक जे नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे पंचायती आहा थिंगा 1 टन आमी एक सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट धाकटुलो डायजेस्टर घालता. तेजो जो हो येतलो कंपोस्ट दे कॅन गिव इट टू द फार्मर्स अराउंड 50 to 55 lakhs फॉर दीस प्रोजेक्ट. पूण वेर्ना आमी फास्ट ट्रॅक सद्याक करिना. आमचो फोकस हा काकोराचे आमी आयज एप्रुवल घेतलेले आहा. फायनान्सिंग पार्ट which is 4% interest by NABARD. We have completed all the formalities for the work to start. Khali amka green signal from GSIDC to start work as far as Kakora is concerned. येवपाचे आहा, हे म्हाका दिसता 8-10 दिसांनी येतले. ना बांगणी we are waiting for environmental clearance. If we get environmental clearance at this month end, we आज decision घेतला की आमचो टेंडर डॉक्युमेंट आमी रेडी दवरता. पण नाबार्डा कडल्यान 189 crores कितें घेता पळय ते ओन्ली फॉर काकोरा. ओन्ली फॉर काकोरा. 189 ओन्ली फॉर काकोरा. ओन्ली फॉर काकोरा. आनी मागीर बांगणीक एड जातले. ते तितून एड जातले. ते तितून एड जातले. बांगणी ऑल्सो विल बी अंडर लोन ओन्ली फ्रॉम नाबार्ड. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. महाराष्ट्र आणि हरियाणा विधानसभाचे सार्वत्रिक वेंचणुकेक मतदान जालें. ते शिवाय 17 राज्य आणि 1 केंद्रशासित प्रदेश मिळून 51 आमदार आणि 2 खासदारांच्या सुवाती खातीरय वेंचणूक जाल्या. ब्रेस्तारा निकाल. महाराष्ट्रात BJP शिवसेना युती आड काँग्रेस राष्ट्रवादी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या दुसऱ्या कार्यकाळात हो पयलो कौल. एक्झिट पोल म्हणटात दोनूय राज्यांनी BJP. महाराष्ट्र आणि हरियाणा विधानसभा मतदान जातात सांजे एक्झिट पोल आयले. आकडे पळयल्यार BJPच्या फुडारपणांतल्या NDAक कॉल मेळटा. महाराष्ट्रात 288 सिटां आसात. तातूंत एक्झिट पोल पळयल्यार ABP, BJP आनी शिवसेना गठबंधनाक 204 जाल्यार काँग्रेस NCP आघाडीक 69 सिटां आनी हेरांक 15 सिटां दिता. आजतकाच्या एक्झिट पोला प्रमाण BJP शिवसेनेक 166 ते 194 सिटां जाल्यार काँग्रेस NCPक 70 ते 90 मेरेन सिटां मेळूं शकतात. हेर पक्षांक 20 ते 34 सिटां दिल्यात. जाल्यार इंडिया टीव्हीच्या एक्झिट पोला प्रमाण BJP शिवसेनाक 215 जाल्यार काँग्रेस NCPक 58 सिटां मेळूं शकतात आनी हेरांक 15. NDTVच्या एक्झिट पोला प्रमाण BJP शिवसेनाक 211 जाल्यार काँग्रेस NCPक 64 आनी हेरांक 13 सिटां मेळपाचो अदमास आसा. हरियाणा 90 सिटांची विधानसभा. थंय एक्झिट पोल पळयल्यार ABPन BJPक 72, काँग्रेसीक 8 आनी हेरांक 10 सिटां दिल्यात. इंडिया टीव्हीच्या एक्झिट पोला प्रमाण BJPक 73
जाल्यार काँग्रेसीक 10 आनी हेरांक 7 सिटां मेळूंक शकतात. NDTVच्या एक्झिट पोला प्रमाण BJPक 66, काँग्रेसीक 14 आनी हेरांक 2 सिटां मेळूंक शकतात. निकाल 24 तारखेक क्लियर जातलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. 8 चलयांच्या विनयभंगाच्या प्रकरणात फोंडेच्या त्या शिक्षका विशीं मुख्यमंत्र्यान शिक्षण संचालका कडच्यान रिपोर्ट मागला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत प्रुडंटा कडेन उलयलो. शिक्षकाचे वटेन उलोवंक हायस्कुलांत ताजे बरे मागपी गर्दी करतात. पिडीत भुरग्यांच्या पालकांची तोंडां बंद. जाग मागना. अपकीर्त नाका म्हूण हायस्कुलाच्या वेळार पुलीस हायस्कुला कडेन नजर दवरून आसतात. सुत्रां सांगता ते कोतान सध्या तो शिक्षक सस्पेंड जावं येता. विनयभंगाच्या प्रकरणाचो अंतरूज म्हालात बरोच बोवाळ जाला. त्या शिक्षका आड आदल्यो तडीक लागूंक नाशिल्ल्यो असल्योच एक कागाळी भायर सरूंक लागल्यात. मात दुसरे वटेन कागाळ करपी भुरग्यांच्या पालकांची तोंडां बंद, तांची जाग मागना आनी त्या दुबावी शिक्षकाची बाजू मांडूंक बरे मागपी हायस्कुलाच्या दारात अपकीर्त नाका म्हूण पुलीस नजर दवरून आसतात. सध्या त्या शिक्षकाक चिल्ड्रन्स कोर्टान जामीन दिला. आणि टिचराचो इश्यू आता तुमचे कडेन पावला. कितें तो ना तो हांवें डायरेक्टरांनी रिपोर्ट मागला ऑलरेडी त्या विशयाचेर. कितें केलां? ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. संसदेचें शिंयाळी अधिवेशन 18 नोव्हेंबर ते 13 डिसेंबर मजगतीं. केंद्रीय मंत्रिमंडळाचे बसके उपरांत घोशणा जाली. सुत्रां सांगता ते प्रमाण 2 मुख्य अध्यादेशांचे कायदे जातले. एक कॉर्पोरेट टॅक्स देंवयला ताचो आनी दुसरो सिगरेट उत्पादन आनी विक्रीचेर बंदी विशीं. गोंय रावलो संसदेंत मायनिंग कायदो दुरुस्तेच्या आशेर. मुख्यमंत्री म्हणटा मायनिंगाचेर उपाय डिसेंबरांत. ब्रिटीश चार्टर दाबोळे देंवली ना जाल्यार गोंयाक कोट्यांनी फटको. GSTचेरूच 10 कोटी बुडूं येतात. नौदळान नोटेम स्लॉटांत मातशी थाकाय दिवन ब्रिटीश चार्टर लँड जावपा पुरते निर्बंध सदळ करचे म्हूण TTAची मागता. नौदळान पूर्वकल्पना दिनासतना लँडिंग स्लॉट अकस्मात बदलला. दाबोळेचो आमदार मंत्री माविन खंय नौदळा कडेन उलयला. आदींच थॉमस कुकाचें संकट, तातूंत नोटेम. This flight, we were just calculating, doing a calculation of what would be the loss to the government. It works out, if this one flight was cancelled throughout the season, the government would stand to lose nearly 10 crores in GST. Only the hotel GST and excursion GST was working to about 10 crores. How long has this flight been coming now? This flight has been coming for many years. And besides, we also, Thompson said that if this flight is given landing permission, they would also introduce a 4th flight, which we have been breaking our heads to try and get more flights from UK. And I think Tui and Thompson deserve the support from the government, because they would bring in now an additional flight, which will help the business community. What's the issue about the NOTAM? The issue of the NOTAM was earlier the runaway was supposed to be closed from 6:30 to 12:30. That was decided at the first meeting. All of a sudden, it was reduced to 7:30 to 12:30. Now, which meant that the TUI flight was unable to land, but some domestic flights were accommodated. So our contention is that it will make it a little earlier. Why? It could be 6:30 to 11:30. That's fine, because domestic flights have an option of finding other slots, but it becomes very difficult with international flights. So this was our request, that accommodate this TUI, and if a decision had to be taken to introduce new NOTAM timings, this should have been done much earlier, at least 6 months earlier. They were worried that they will have to cancel this flight. They have just informed me that an order will be issued to the satisfaction of TTAG, and this problem will be resolved, whereby this charter will be able to land. We don't want to lose foreign tourists, and particularly the Brits, because they have been coming for long. Rather, we should try to get more such charters coming from other countries and not lose what we are already having. दोन 2013तले तेहलका बलात्काराचे केशीची ट्रायल म्हापशा कोर्टांत सुरू. तरुण तेजपालाच्या आदोगादान पिडीत चलयेची इन कॅमेरा उलट तपासणी केली. मंगळारा आनी बुधवाराय इन कॅमेरा उलट तपासणी जातली. पिडीत चलयेच्या जबाबा उपरांत 75 साक्षीदारांचो इन कॅमेरा जबाब घेवप सुरू जातलें.
तेजपाल ही ट्रायल फुडें धुकलची म्हूण मागतालो. सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्दे प्रमाण ट्रायल 6 म्हयन्या भितर जावंक जाय. घेऊ एक कमर्शियल ब्रेक. पणजे पोलिसांची सोमारा स्मारक परेड जाली. 1959 चीनी सैनिकां बरोबर हल्ल्यांत शहीद जाल्ल्या CRPF जवानांच्या यादीन ही परेड जाता. 21 ऑक्टोबराक राष्ट्रीय पोलीस स्मारक दीस पायटात. पोरूंचो सप्टेंबर ते अंदूच्या ऑगस्ट 2019 मेरेन ड्युटेर आसतना 292 पोलीस हुतात्मे जाल्यात. तांकांय ह्या दिसा आर्गां. On 21st October 2019, we are observing Police Commemoration Day throughout India. On 21st October 1959, when a section of Indian police forces were patrolling border area of Ladakh, armed forces of China suddenly attacked our forces, in which 10 Jawans lost their lives. Since then, every year 21st October is observed as Police Commemoration Day to pay homage to the police personnel who lost their lives. During the period of last 1 year, that is from 1st September 2018 to 31st August 2019, in all, 292 police personnel from different state police forces and paramilitary forces have laid down their lives during the call of duty. शिक्षकांनी भुरग्यांचो फुडार घडोवंक जाय. फक्त 10वी-12वी पास करून धाडले म्हूण जायना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दिवचले गेल्ले कडेन उलयलो. आमदार सभापती राजेश पाटणेकराच्या भोवमान सुवाळ्याक तो उलयतालो. फुडल्या 2 वर्सांत दिवचले 90% उदरगतीची कामां तडीक लागतलीं म्हूण ताणें उतर दिलां. टिचरांक आमी पगार दिता व टिचरांक पगार दिता भुरग्याचें करियर घडोवपा खातीर. ताका फक्त 10वी आनी 12वी पास करपाक न्ही. म्हणून आयची समस्या जी क्रिएट जाल्ली आसा ती मुळात ती समस्या ही आसा. सांगपाचो विशय एकाच खातीर आयच्या ह्या सुवाळ्यात म्हटलें की आमी म्हणटा की एखाद्याचें करियर घडोवपाक जाय आसा किंवा ह्युमन डेव्हलपमेंट ह्या विशयाचेर उलयता आसतना म्हाका सदांच सांगून दिसता की तांच्यांनी जबाबदारी घेवपाक जाय. सगळ्या टिचरांनी जबाबदारी घेवप अत्यंत गरजेचें आसा. बरेचशे फावटी पास जाल्यार आमची जबाबदारी सोंपली हें म्हणटा ना. ह्या फुडें तें चलचें ना. तांच्यांनी जबाबदारी घेवची पडटली. डेव्हलपमेंट म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणटा आपण रस्ते आसतले, लायट आसतली, ऑफिसां आसतली. हे आतां फायर ब्रिगेडचें ऑफिस बांदतात, ऑलरेडी चालू जाला. शाळा बांदप चालू आहा. आतां म्हाका सांगतालो तो मल्टीप्लेक्स म्हणला म्हणजे सगळी गव्हर्मेंट ऑफिसाची बिल्डींग आमी म्हणून ती बांदपाची आसा. ती अजून मातशी फाटी उरल्या. ती बिल्डींग ऑलरेडी बांदपाची आसा. ती बिल्डींग बांदल्या उपरांत म्हाका दिसता दिवचलेचो ऑलमोस्ट 90% आनी बस स्टँड. दिवचले शहराच्या बाबतींत म्हणत जाल्यार 2 प्रोजेक्ट जे आसा ते उरल्या. ते ह्या टॅन्युअरान म्हणजे ह्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात दोनूय कामां जी आसा ती नेटान सुरू जातली. बस स्टँडूय सुरू जातलो. बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स ऑडिटोरियम ऑफ द प्रोजेक्ट हांव प्रोजेक्ट जवळ फायनल स्टेजीर पावलो आसा. एक 2 म्हयन्यान आमी तेचे ऑडिशन घालतले. भायर तेजें काम मार्गी लागला. तसो म्हणटा आमी ऑलरेडी फावंडेशन घातलेलें आसा नव्या हेजें. एक 15 ते म्हयन्या भितर जे 9% जुनी मिटींग आसा हेजे बांदकाम करप सुरू जातलें आनी नवीन बांदकाम सुरू जातलें. कुंकळ्ळेचो आमदार क्लाफासाची कुंकळ्ळेच्या उद्देजकां बरोबर जाल्ल्या हॉटेलांतल्या बसकेचो गोवा फॉरवर्डान इश्यू केला. मुख्यमंत्र्याक हे बसके विशीं खबर आशिल्ली काय म्हूण प्रस्न. क्लाफासान आपल्या घरांत, ऑफिसांत नाजाल्यार कुंकळ्ळे लोकां हुजेर कित्याक मिटींग घेतली ना. मडगांवां कित्याक काय म्हूण प्रस्न. इश्यू डायवर्ट करूंक खंय फातोड्डेच्या एकल्याचेर पुलीस कंप्लेन केल्या. मुख्यमंत्री येवपाचो आसा म्हणून आमदार सांगता आनी ताच्या पयलीं फॅक्टरीच्या ओनरांक मेळटा. सो वेदर दीस वॉज एन अटेम्प्ट टू अलर्ट द इंडस्ट्री ओनर्स अँड डायवर्ट द डिटेल्स ऑफ द चीफ मिनिस्टर्स विजीट. आनी हे डायवर्ट after that when he was caught red-handed he files a complaint on a private individual. Whether it was an attempt to cover up the meeting, की attention divert करपाक एका प्रायव्हेट कारण सोशल मिडियाचेर खूब कितें जाता आमचेरूय जाता पूण आमी तें केन्ना घेवन बसनात. एका प्रायव्हेट व्यक्ती जेन्ना ताचेर कितें घालता किंवा वॉट्सॅपार खूब सर्क्युलेट जाता तो त्या व्यक्तीचेर बट ही डजंट आन्सर ऑन दीस. आतां तो म्हणटा
इंटरेस्टिंग पॉयंट आमच्या मिडियाच्या भावांक नजरे घडटा की तो म्हणटा की पोल्युशन कमी जाला बंद जाला फातोर्डा पुलीस स्टेशना भायर आनी पयलीं म्हणटा भयंकर पोल्युशन जाता. सडनली आमकां 10 दिसां नंतर कळ्ळें की आमदार ह्या इंडस्ट्रियलिस्टां बरोबर एका हॉटेलांत बैठकीत बसला म्हणून. आनी हो शॉकिंग न्यूज कोळकारां खातीर. एक सायडीन आमदार म्हणटा की आमी आपूण हो पोल्युशन इश्यू सोडयतलो आनी एक सायडीन तो त्याच इंडस्ट्रियलिस्ट जे आसात तांकां घेवन मिटींग करता. सो हाच्या वयल्यान हे क्लियर जाता पिक्चर की तो कुंकळकारां फुडें हायड एंड सीक गेम खेळटा म्हणून. आधीच मायनिंग बंदी आणि आता हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटीच्या नावान नवी कटकट सुरू केल्या म्हणून ट्रकवाल्यांचो बोवाळ. ट्रकांक GPS बसयला. आता हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटींनी कसली सेक्युरिटी दितले ते खंय पयलीं सांगचें. रेंव चिऱ्याच्यो खणी सगळे बेकायदेशीर वेवसाय चालू दवरून सरकाराक कितें फायदो काय म्हूण ट्रकवाल्यांचो प्रस्न. ई पावणेच्या बिडरांनी खंय मीन येरादारीक दर सारको दिवंक जाय. आतां हांव म्हणटा ही नंबर प्लेट म्हणटा ती हे नंबर प्लेटी आज कितें हाय सेक्युरिटी म्हणटा हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी कितें आहा हें पळय लोकांक सांगाय. आनी लोकांक ट्रस्ट करनाका. लोक येयल्ल्या पाटी पासून झगडटाय. लोकांक कांयच पाटी खबर ना. लोक म्हणटा हे आज हो टायम त्या टायमा भितर सपोज ते बसयलें ना जाल्यार 10,000 फायन म्हणून. लोकांक तेंय सारकें कळून दियाय. बरें फायन आहा वो ना तेंय लोकांक सांगाय. आतां ते नंबर प्लेटी बसोवपाक वयता जाय तूं जाल्यार आमकां ट्रक आमगेले ऑलरेडी पासींग ना आनी हे गाडयेची पडलेली आहाय. आतां ती नंबर प्लेटी बसपाक वयता जाल्यार आमकां ते गाडये पासींग करचें पडलें इन्शुरन्स करचें पडलें. कांय न्ही म्हळ्यार देसपेस आमकां 1 लाख 1.5 लाख देसपेस आहा हे गाडी नंबर प्लेटी बसोवपाक वचपाक. मायनींग चालू करपाक मागीर सोडया पूण नंबर प्लेट बसोवपाक 1.5 लाख आमकां देसपेस आहा. आतां मडगांवसून बसोवपाक जाल्यार हे गोवोरमेंटाक म्हाका कांयच समजना. हे आमच्या फायद्याकू ना तुमच्या फायद्याक म्हणटे. आमकां GPS सिस्टम म्हणटी आहा. आमकां हे नंबर प्लेटी गरज ना. कित्याक लागून आमकां GPS आहा तेजे आमकां फुडें गाडी खंय गेल्ली कळटा. हे फुडें गाडी चोरी गेल्या आमच्या GPS प्रमाणे आमकां गाडी मेळ्ळे. पूण तेंगे हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट म्हणटा तेका तेणें एकूच तरी आमकां करून दाखोवचें हे येयना बाबा गाडी खंय गेली ती आमकां गाडी मेळटली. तेणें आमकां पयलीं प्रूफ करून दाखोवचें. कोणा लायसेंस तें लायसेंस दियाय तें करयाय कायद्यान करयाय. पयशे गोवोरमेंटाक तिजोरी येतले. पूण हे आतां पळय केलां ट्रान्सपोर्ट चालू आहा तो रेंज चालू आहा चिऱ्यां चालू आहा खडी चालू आहा तो आमकां फायदो कांय ना. हो फायदो कोण आतां गोवोरमेंटा मनशाक फायदो जाता दिसता म्हाका. कोण गोवोरमेंटाचें म्हणटले आपल्या 2,000 दिया पूण तुका माफ करता पूण सोडटा तुका आनी हे पयशे तेंगे घेवन तेंका सांगतले लास्टाक पब्लिकाकूच लॉस. ऑप्शनाचो पळय म्हालाचो चडसो आमी आयकला त्या प्रमाणे चडसो माल सेजागोवानूच घेतलेलो आसा आनी सेजागोवान हे सगळे ट्रकांक काम दिवपाचे खातीर प्रयत्न करचे. पयलीं जो गव्हर्मेंटान ठरयल्लो रेट त्याच्या संदर्भांत करचो. जर हे मायनिंगाचे जाग्यार पडपाचें ना जाल्यार सरकारान आमकां डायरेक्ट सांगचें की बाबा हें आनी जावचें ना. तुमी आनी खंय तरी दुसरो पर्याय सोदा. कित्याक आमकां ताटकळा दवरून आमचे त्या ट्रकाचें स्क्रॅप जालां आनी जे डिमांड पळय आसा सरकाराचे त्या वर्सान व्हडले जाता तातूंत भितर नंबर प्लेटीच्यान इश्यू. मोठ्या आत्मविश्वासान सांगेचो रॉयस्टन पेरेरा इंडिया चार्मिंग फेस युनिवर्स. जयपूर जाल्ल्या मिस्टर अँड मिस इंडिया चार्मिंग फेस 2019 वांटेकार जावन ताणें कॉन्टेस्टाचो खिताबूय उखल्लो. देशभरांतले तरणाटे सर्तीक आयिल्ले. रॉयस्टनाची फामील आनी ताचे बरे मागपी सगळ्यांक ताचो अभिमान. There were a total of 9 rounds which would test your personality, your talent, your photogenic and your poses, your posture, your body. So after this I would like to participate in international and there again be unique and go and make India's name and Goa's name proud. In Sangay, Pajamod is a small place and in this place people would not know us. Who are these people? Because he has won the achievement and now people will know us more and more. Being from a remote village, he has won the title of Mr. Universe. There is one unique quality about Royston that I would like to share. He never does different things, but he has got an art of doing things differently and in a unique style. It is something which we are all proud of. I mean, I wish him all the best. I congratulate him
आनी अशें सक्सेस ताका येवचें अशें ते कडेन मागता देवा कडेन आमी मागया की दीस यंग बॉय हे आज आमकां हो एक इनिशिएटीव इंडियाचे आमी युनिवर्स इज बीन डिक्लेयर्ड 2019 विनर फ्रॉम सो मेनी कॉन्टेस्टंट्स आनी हीज पॉप्युलॅरिटी इज ऑल्सो शोन इन द बेस्ट लायक्स इन द फेसबुक. सो आय कॉंग्रेच्युलेट हिम एंड ऑल द बेस्ट अगेन. केपें झोनान इलियास झोनाक 5-2 गोलांनी हारून GVFCची वेटरन्स फुटबॉल लीग जिखली. फायनल मॅच नावेलीच्या रॉझरी चर्च ग्राउंडार जाली. हाफ टायमात दोनूय टिमीचे 1-1 गोल जाल्लो. दुसऱ्या हाफांत गोल जाले ना. निमाणे टाय ब्रेकराचेर मॅच केपें झोनान जिखली. गोवा ब्लायंड क्रिकेट संघटनेन दवरिल्ले 2 मॅचीच्या माळेंतले पयले मॅचींत राजस्थानान येजमान गोवाक 20 रनांनी मारले. राजस्थानान पयली बॅटिंग करून 5 आउट 159 रन्स काडिल्ले. गोवाची टीम 139 रनांचेर ऑल आउट जाली. इतल्यान बुलेटीन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंटाचो ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.